मुन्य पुस्तकान प्रोव्हर्ब्स 22 वाक्य 4 मुन्य पुस्तकान 22 वाक्यांत अध्यायांत 4 वाक्य हांगासर देवाचे उतर सांगता कलतेपणाचे आणि देव भिरांतीचे इनाम ग्रेस्तकाय मान आणि जीवित. Read, sister. The reward of humility and fear of the Lord is riches and honor and life. समजलेंगे अंगसर देवाचे उतर सांगता कलतेपणाचे आणि देव भिरांतीचे इनाम कंचे जाऊन असा ग्रेस्तकाय मान आणि जीवित. Read in English. The reward for humility and fear of the Lord is riches and honor and life. आमकां जर तर ग्रेस्तकाय मान आणि जीवित जाय की सगळ्यांकी ग्रेस्तकाय कोणाक ग्रेस्तकाय नाका हात वेळ घाला सगळ्यांकी जाय वेळ मग ग्रेस्तकाय सगळ्यांकी जाय. आमकां जर मान मेळना जाल्यार आमकां मर्यादा दिना जाल्यार कितें जाता. कोणी तुमकां मान दिवंक ना जाल्यार आवय बापायक तांच्या भुरग्यांनी मान दिना जाल्यार कितें जाता. राग येता की ना. राग येता वय मग देखून आमकां कितें जाय हर एकल्यांक ग्रेस्तकाय जायत मान जायत आनी आमकां जिवीत जाय वय मग ताका तें मेळ्ळें जाल्यार आमी कितें करचें आमकां कितें आसचें आमचें तें कलतेपण आसचें गे. कलतेपण म्हळ्यार कितें ह्युमिलिटी. कलतेपण म्हळ्यार म्हळ्यार तें इंग्लिशांत तशें म्हळ्यार कितें दॅट इज द मिनींग ऑफ हंबल. म्हळ्यार कशें आसचें कलतेपण म्हळ्यार कितें म्हूण चिंतता तुमी. साधारण सिंपल म्हळ्यार आमी हर एकल्यांनी कितें चिंतलां कलतेपण म्हळ्यार एक पोरणे वस्तूर घालचे सिंपल वस्तूर घालचे आनी आमचे वय मग ते आमी कलतेपण चिंता. पूण आमी कोणाची भुरगीं देव कोण जावन आसा रायांचो राय. सगळ्या संवसार आमचे संवसाराचे राय कशें आसता पळयलां गे. ओके आमचे पीएम मोदीक आमी कसो आसा ताचे ड्रेसांनी कशें तो एक शर्ट आनी लुंगी घालून येता गे. थंय येताना कशें वता एक्सपेन्सिव्ह हर एक कोट येताना एक एक्सपेन्सिव्ह कोट घालून येता. उरणे म्हळ्यार एका कोटाक 1 लाख असो पुरो समजता गे. कित्याक ताका ते डिजर्व कित्याक तो सगळ्या इंडियाचो तो प्रायम मिनिस्टर जावन आसा. आमच्या इंडियाक तो कितें करता तो राखून व्हरता म्हळ्यार आळविके करता डॉमिनियन करता तो वय मग ताका ते डिजर्व. तर आमचो देव कोण जावन आसा सगळ्या संवसाराचो राय जाल्यार ताची भुरगीं आमी कशी आसचे सांगा कशी आसचे. रायाची भुरगीं आनी कशे ड्रेसीन आसचे. जर तर मोदी एका लाखाचे घालता जाल्यार आमी घालयत गी ना. आमी तशेंच घालून येवंक आसा. सिंपल कलतेपण म्हळ्यार आमी सिंपल आसचे पळय. पूण कलतेपण म्हळ्यार अर्थ कितें म्हळ्यार आमी देवाक विधेय जावन चलचे. आमच्या वस्तुरान जावन दी आमच्या भायल्या संगतींनी आमी कितें दाखयता ताका आमी कलतेपण म्हणना. बरें जर कितें म्हळ्यार आमचो गांधी आसलो महात्मा गांधीजी तो सिंपल वस्तूर न्हेसतालो कित्याक ताच्या काळार ताणें तें न्हेसून दाखयलें. कित्याक आमी जियेतना ग्रेस्तांनी ग्रस्त जावनूच मात्र म्हळ्यार दुबळ्यांक सोन्न जियोवचें न्ही. आमचे कडेन आसलें वांटून जियेचें आमी सिंपल रितीन जियोंक न जमना आमी जियेचें. पूण आतां आमी रायाची भुरगीं जाल्यार आमी कितें करचें बरें वस्तू न्हेसचें बरें कलर स्पेशली रायाक मेळोंक येताना थोडे फावटी आमी कितें करता पयल्या दिसा मार्केटीक मास्कच्या मार्केटीक घालना वस्तूरच दुसऱ्या दिसा सकाळी आमी मिसाक घेताना घालता वय मग. तशें हांव तुमकां सांगना संवसारांत तशें करता. तें सबार जाणांक पळयलां एकच घालंत वस्तू जाय जाल्यार हर एक आयतार घालतात. आनी ती कितें चिंतात म्हळ्यार आमी कलतेपण मनशाचें कलतेपण म्हळ्यार आमच्या बायल्या देखीक दिसना मोगाच्यान आमी कितें करचें. आमी जाणा जाय आमचो देव कोण जावन आसा. आमी रायाच्या रायाक मेळोंक येताना आमी पहिले मात्र देख पळोवची न्ही. आमी सारक्या रितीन वचूंक आसा. ताच्या बदल्याक कलतेपण जावन आसा. देवाच्या उतराक विधेयपण जावचें कलतेपण म्हणटात मोगाच्यान. म्हळ्यार आमी देवा मुखार आमचो देवच वट्ट जावन आसा ताची मात्र आमी होडवीक
उलोवची ताचे बळान मात्र आमी जियेता म्हणल्यार केदळ ते आमी समजता ते जावन आसा कल्तेपण मोगाचें नांव. देखून आज आमी पवित्र पुस्तकांत पळया कल्तेपण कितें जावन आसा. कल्तेपणा वरवीं कितें सगळें आमच्या जिणेंत घडटा म्हूण आमी पळोवया. आमी जर तर शमूएल पुस्तकांत 16व्या अध्यायांत 13वे आनी 14वे वाक्यान वाचल्यार थंयसर एकलो राय आसा. सॉल म्हणल्यार एकलो राय. थंयसर आमी पळयता कित्याक शमूएलान सॉलाक कितें केलें राय केलो. म्हळ्यार राय ताणें केलो न्हय, देवाची ती खुशी जावन आसली. त्या खातीर त्या काळार कितें करतलो इस्रायल लोक आमकां राय जाय म्हूण सांगल्याक देव म्हणटा शमूएल रायाक म्हणटा तूं साऊलाक राय करूंक ताका एनॉयंट करूंक साऊलाक सांगता मोगाचें नांव. आमी ते पयल्या शमूएलाच्या पुस्तकांत 16व्या अध्यायांत आमी 13वे आनी 14वे वाक्य वाचल्यार थंयसर देवाचें उतर सांगता. शमूएलान तेलाचें शींग घेतलें आनी ताका ताच्या भावामध्ये माखलो आनी त्या दिसा सर्वेस्पराचो आत्मो दाविदाचेर देवलो आनी उपरांत सदांच ताचे समेत रावलो. उपरांत 14वे वाक्य सांगता सर्वेस्पराचो आत्मो साऊलाक सोडून गेलो आनी सर्वेस्परान धाडलेलो एक दुष्ट आत्मो ताका सतावंक लागलो. Then Samuel took the horn of oil and anointed him in the presence of his brothers. And the Spirit of the Lord came mightily upon David from that day forward. Samuel then set out and went to Ramah. Now the Spirit of the Lord departed from Saul, and an evil spirit from the Lord tormented him. मोगाचें या 16व्या अध्यायांत हांगासर देवाचें उतर सांगता केदार शमूएल रायान दाविदाक एनॉयंट करतना कोणाचो आत्मो आयलो देवाचो आत्मो ताचे थंय आयलो आनी तो सदांच रावलो म्हणटा. ताच्या उपरांतलें 14वे वाक्य सांगता देवान केदार दाविदाक एनॉयंट केलो. ताच्या उपरांत सर्वेस्पराचो आत्मो साऊलाक सोडलो गेलो. सर्वेस्परान धाडलेलो एक खोटो आत्मो दुष्ट आत्मो आयलो म्हणून हांगासर 16व्या वाक्यांत हांगासर देवाचें उतर सांगता. हे कित्याक जालें म्हळ्यार आमी 15वे वाक्य वाचल्यार 15वे चॅप्टर वाचल्यार 16व्या अध्यायाच्या पयल्याचो अध्याय आमी वाचल्यार थंयसर आमकां कळटा. थंयसर केदार शमूएल सांगता राय साऊलाक सांगता तुवें वचून अमलेकाइट्सांक कितें गरजेचें संपूर्ण नाश करूंक देव शमूएला मुखांतर साऊला कडेन उलयता मोगाचें. म्हळ्यार साऊल राय जावन आसलो आनी अमलेकाइट्सांनी कितें केल्लें म्हळ्यार त्या दाडा इस्रायल आसलो कोंकणी समजता मंगळूरची समजता की ना समजता न्ही. थंयसर अमलेकाइट्स तो कोंकणीचो वर्ड जाल्यार अमलेकाइट्स अमलेकीत म्हणून कोंकणीन सांगतात. पूण हांगासर कितें जाता देव साऊलाक शमूएला प्रवाद्या मुखान सांगता तुवें वचून अमलेकाइट्सांक तुवें संपूर्ण जीवशी मारीचें म्हूण देव शमूएला मुखांतर साऊलाक सांगता मोगाचें. कित्याक म्हळ्यार देव इस्रायल प्रजेचो मोग करतलो. त्या वेळार कितें जालें इस्रायल प्रजा इजिप्तांत खंय येतली. इजिप्तांत तुमी न्हिदतात म्हणून तुमकां सवाल विचारतले इजिप्तांत खंय वतली. काना शहराक तांकां तांणी पयलींसून केलो वेगून इजिप्तांत ते कश्ट नासले फरावियाच्या रायाच्या हाताखाल तांकां देव कितें म्हणटा हांव तुमकां इजिप्तांत भायर हाडटा आनी काना शहराक हाडटा म्हणटा. हाडटा आसतना हांगासर कितें जाता मदें येतना अमलेकाइट्स कितें करतात ह्या इस्रायल लोकां सांगता ते झुजोवंक येतात. हे अमलेकाइट्स कोण म्हळ्यार आमचो एसाव कोण करता गे एसाव कोणाचो पूत इजाकाचो पूत जाकोबाचो भाव. इजाकाक दोन पूत आसले एसाव आनी जाकोब. आमी मलाकी पुस्तकांत एक पयल्या अध्यायांत थंयसर 3रे वाक्य आनी 14वें वाक्य वाचल्यार थंयसर देवाचें उतर सांगता हांवें जाकोबाचो मोग केलो एसावाचो द्वेश केलो. जाकोब आनी एसाव कोणाचे भुरगे दोगी जाण इजाकाचे भुरगे आयजाकाचे भुरगे. पूण थंयसर देवाचें उतर सांगता हांवें जाकोबाचो मोग केलो खंय देवान जाकोबाचो मोग केलो
येसावाचो द्वेष केलो गे बाबावांचो दोगी जण एकत्र बापाचे पूत दोगी जण देवान विसून काडल्या इजाकाचे पूत पूण हांगासर देव कितें म्हणटा हांवें जाकोबाचो मोग केलो येसावाचो द्वेष केलो म्हणटा कितें म्हळ्यार देव थंयसर पळयता आमी उत्पत्ती पुस्तकांत वाचल्यार जाकोब कितें करतालो हर एक फावटी कितेंय केल्यार तें म्हाका देवान केलें देवाच्या दयेन म्हाका दिल्लें देवाच्या दयेन हर एक फावटी कितें करतालो देवाचें नांव तो उंच करतालो पूण येसावाच्या आमी वाचल्यार थंयसर केदींकच ताच्या तोंडांत देवाचें नांव येनातलें मोगाचें आनी ताच्या पयलीं आमी पळयता जाकोबाक एक दीस जाकोबानी येसाव घरा आसतना थंयसर जाकोब कितें करतालो रांदून आसलो तेदोळ येसाव म्हणटा म्हाका भूक लागल्या तुवें रांदलें म्हाका दी म्हणटना जाकोब कितें करता जाकोब मस्तू वायज तो आनी देवाच्या बेसावांक तो आशयतालो म्हळ्यार देवान दिल्ल्या बेसावांक तो मोल दितलो आमी कितें करता देवान आमकां खंयची बेसावां दिल्यार आमी कितें करीचें ती वेस्ट करूंक नजो ताका आमी कितें करीचें गौरव दिवचे आमी ताका रिस्पेक्ट दिवचे मोगाच्यान जावं दी देवान आमकां मस्तू पयशे दितना आमी कितें करीचें मोगडेचे की सेव करीचें सेव करीचें आमी कितें करता आमचे कडेन मस्तू पयशे आसतना आमी इश्टांक आमकां मौन जाय जाल्यार आमी दिता वय मग कित्याक आमकां एक बरें नांव येचें म्हण पूण देवाची बेसांव आमी कितें करीचें देवान आमकां दिल्ली बेसांवां देवाच्या राजाक सोडून आमी खंयच्याय वेस्ट करूं नजो मोगाच्यान कित्याक जाल्यार देवाक आमचे वयर राग येता तशेंच हांगासर देव कितें येसाव कोण जावन आसलो येसाव आनी जाकोब एक्चुली जवळले भुरगे जावन आसले पूण पयले येसाव जल्माक तशें जाताना तो मलगोड्या पूत जाता मलगड्या पुताची बेसांवां बर्थ रायट वय मग बर्थ रायट कोत्ता मग मलगड्या पुताचे हक्क येसावाक मेळटा पूण जाकोब केदाळे तोका देवाची मस्तू बेसांवां जाय जेम तो राखोन आसता केदाळा जाकोब रांदून आसतना येसाव येवन जाकोबाक सांगता म्हाका भूक लागता तुवें रांदलें म्हाका दी म्हणटा केदाळा जाकोब कितें करता तुज्या मलगड्या पुताचे हक्क म्हाका दी म्हणटा येसाव तेदळा कांयच चिंतिना मोगाच्यान देवान आपणाक मलगोड पूत जावन दिल्ले आशिर्वाद म्हणून चिंतिना तो कितें करता म्हाका तुज्या मलगड्या पुताचे हक्क वचोन दी म्हाका गरज ना तूं म्हाका म्हजी भूक म्हाका इम्पॉर्टंट म्हणटा कुडीच्या भुके खातीर कितें करता ताच्या मलगड्या पुताचे हक्की तो विकता मोगाच्यान तेदळा देवाक हें सगळें बेजार जाता मोगाच्यान कित्याक देवान ताका मलगोड केलें पूण ताणें ताका कितें केलें मान मर्याद दिवना मोगाच्यान तशेंच आमी पवित्र पुस्तक उत्पत्ती पुस्तकांत मुखार वाचून येतना हर एक फावटी आमी पळयता जाकोब कितें करता देवाच्या बेसांवां खातीर आशेता मोगाच्यान त्या बेसांवां तो खाण घेता पूण येसाव कितें करता जाकोब देवाची बेसांवां निग्लेक्ट करता मोगाच्यान देखून मलाकी पुस्तकांत देव कितें करता देवाचें उतर सांगता हांवें जाकोबाचो मोग केलो येसावाचो द्वेष केलो कित्याक म्हळ्यार जाकोब देवाक खालते जावन जियेतालो विधेय जावन जियेतालो मोगाच्यान येसाव देवाक विधेय जायनातलो ताच्या कुशे प्रकार तो जियेतालो देखून आमी मुखार पळयता तेदळा मुखार कितें जाता केदळा जाकोबाक येसाव मेळोवन घेता आसतना थंयसर आमी पळयता जाकोब हर एक फावटी कितें म्हणटा देवाच्या दयेन देवाच्या बेसावांनी म्हजे कडेन मस्त आस्त आसा म्हणटा पूण येसावाच्या तोंडांत कितें येता एक फावटी जाल्यार थंयसर आमी वाचल्यार कळटा देव म्हणलो शब्द ताच्या तोंडांत येना मोगाच्यान त्या खातीर कितें जाता थंयसर देवाचें बेसांव या देवाचो मोग येसावाचेर आसना त्या खातीर देव म्हणटा आमी चिंतावने देव अशें कितें करता भेदभाव करता घेवन आमी चिंता वय मग बाबा मदें देवान कित्याक भेदभाव केलो म्हूण आमी चिंता आमकां तो सवाल येता वय मग कित्याक देव जाकोबाचो मोग करता येसावाचो देवान तो द्वेष केल्यार आमी कितें करीचें म्हणजे आमी चिंता वय मग देव द्वेष इतलेंच करना खातीर करता केदळा आमी देवाक मोग करिना केदळा आमी देवाक विधेय जावं न्हय केदळा आमी देवाच्या बेसांव आमी निग्लेक्ट करता मोगाच्यान केदळा कितें जाता देवाचो मोग आमचे तावन पयस येता देखून देव कितें करता तांकां तळ्यांक देव खालते मन सांगना मोगाच्यान त्या खातीर आमी मुखार हांवें तुमकां कित्याक
एक्सप्लेन केला म्हळ्यार आमकां कळीत आसा जे कित्याक देव केदळ आमचो मोग करता केदळ आमी देवाक हर एक संगतीने आमी देवाक आमी कितें करता हे म्हज्या बळान केलें हांवें कश्ट करून केल्ल्यान आज हे हांवें घर केलें हांवें कश्ट काडिल्ल्यान हांवें म्हज्या भुरग्यांक शिकयलें वय आमी सांगता वय आमी सांगता की ना न्ही जाता की आमी सांगता वय हांवें कश्ट केले थोडे फावटी घोव बायलांक सांगता हांवें जोड नडल्यान आज हे सगळें आसा म्हूण आमी चिंता वय अशें म्हणून आमी उलयता मोगाच्यान हे केदाळे कितें जाता केदाळा हांव सांगता म्हजें बळ म्हणटना आमी कितें करता आमी आमचो अहंकार दाखयता मोगाच्यान देखून देव कितें करता केदाळे आमच्या तोंडान कितें आसा जे आमी हेरां आमच्यो आमी बरी हेरां आमच्यो आमी वर्ती हेरां वरवीं आमकां आदार मेळ्ळो म्हूण आमी केदाळे सांगता ह्या देवा वरवीं जालें देवान आमी हर एक फावटी कोणाची वडवीक उलयचे आमची देवाची वडवीक उलयचे मोगाच्यान कितें केल्यार तें कोणें करचें तें देवान केल्यार मात्र आमचें तें जाता मोगाच्यान आमी आमच्या भुरग्यांकय जावं दी आमच्या व्हडांकय जावं दी आमी कितें करचें आमची वडवीक उलोवचें न्ही हांवें म्हज्या सबार स्त्रियांनी सांगचें आसा भुरग्यांक कितें म्हणटात 9 म्हयने हांवें तुका पोटान धरून ववयलें हांवें आयकलां न्ही उतर आयकलां न्ही ना 9 म्हयने हांवें तुका पोटान ववयलें कित्याक ववयलें तुमच्या पोटान ते भुरगें देवान दवरल्यान तुमी ते ववयचेच आसले वय ताका आमी वडवीक उलोवची न्हय ताच्या बदलाक आमी कितें करचें देवान म्हाका एक ते भाग दिले ते देणे दिले म्हणून आमचे ही केदाळा समजोनी आसा जे मोगाच्यान आमी कशें उलयता आनी कितें जाता आमी देवाक खालतेपण दाखयता मोगाच्यान आमी सबार पोटी चिंता हांव मागणें करता हांवें मागणें केलां ना अशें जालां केदींच आमी तशें उलोवंक नजो त्या खातीर खालतेपण म्हळ्यार हें जावन आसा मोगाच्यान सिंपल आमची बायलां देखील आमी कितें करता हाका खालतेपण आमी सांगना मोगाच्यान बदलाक देवाक आमी केदाळा वयर करता देवाक केदाळा आमी देवाची केदाळा वडवीक उलयता केदाळा देवाक आमी विधेय जाता थंयसर देव म्हणटा हाका खालतेपण म्हणून सांगतात म्हणटा देखून आमी साम्युएलाच्या पुस्तकांत आमी वाचतना थंयसर हांवें कितें म्हळें थंयसर साम्युएल प्रवादक देव साऊला मुखार कितें सांगता तुवें वचून अमलेकाइट्सांक संपूर्ण जीवशी मारून येजे म्हणटा आनी साऊल येता मोगाच्यान तो कितें करता तांकां सगळ्यांकी जीवशी मारच्या बदलाक लोकांच्या भियान कितें करता तांच्या रायाक आनी थोडे बरे बरे बकरे सगळे कितें करता तो हाडून येता मोगाच्यान देखून देवा कितें जाता साऊलाचो राग येता देवान साऊलाक साम्युएला प्रवादे मुखार कितें उलयलें ते सगळ्या अमलेकाइट्सांक राया समेत थंयसर आसल्या बकरांक एकल्यांक जीवशी मारून येजे म्हूण सांगलें देव कितें सांगता तशेंच आमी करीचे मोगाच्यान ताच्या बदलाक आमी कितें करता थोडे फावटी आतां कशें जालें आतांचो लोक कितें करता मनशाक भियेता पूण देवाक भियेना तशेंच आज कितें जालें देखून आमी कॉम्प्रोमायज करता मोगाच्यान आमी काजाराक येतना कशें वेता सांगा बरें बरें ड्रेस करून येता वय स्टाईल करून येता कोणाच्या भियान हर एकल्यान आमकां पळयचें आमकां कोणी कांय सांगूंक नजो आमचे कडेन ना म्हूण सांगूं नजो आमचे आसले सगळे भांगर आमी घालून येता वय येता की ना आमी बरें ड्रेस करून येता कित्याक आमकां लोकांचे बी आमकां कोणी ना म्हूण चिंतू नजो पूण देवा मुखार येतना मात्र देवाक कशेंय सदांच आमी करची सूख जावन आसा मोगाच्यान देखून आमी कितें करता आमी लोकांक भियेता पूण आमच्या देवाक आमी भियेना आमी देवा मुखार येतना देवा तुवें म्हाका कितलें दिलाय देखून आमी ते तशें म्हणून फॅशन शो अप करून वयचें न्हय पूण गरजेचें बरें करून आमी न्हेसून वयचें गरज आसा मोगाच्यान तर आमी साम्युएलाच्या पुस्तकांत पळयतना थंयसर तो कितें करता ताका देव सांगता तुवें सगळ्यांकी जीवशी मारून येजे तुवें कांयच साडूंक नजो म्हणटा पूण तो कितें करता त्यांच्या रायाकी जीवशी मारना रायाकी जीव आपण हाडटा तशेंच बरे बरे बकरे पुरा तशेंच आणले तो मोगाच्यान देखून आमी पहिल्या साम्युएलाच्या 15व्या अध्यायांत 20 आनी 2 वाक्यांत थंयसर देव तो थंयसर आयिल्ले पळोवन देव कितें म्हणटा देव परतून साम्युएल प्रवादे मुखार ताका उलयता सर्वेस करू विधेयपण म्हणटा तितलें होम आनी यज्ञ म्हणटा बलिदान प्रास विधेयपण उत्तम बकऱ्यांचे सर्पे प्रास
कलतेपण उत्तम म्हणटा देव. देवाक हांगासर कितें जाता तसो राग येता मोगाचें. देव म्हणटा म्हाका तुवें म्हाका सावलाक सांगता तुवें ते सगळे तो कितें म्हणटा हांवें होम बली भेटोवंक ते बकऱ्यांक हाडले म्हणटा. देखून देव म्हणटा त्या बकऱ्याच्या सत्वेच्यान म्हाका तुजें कलतेपण जाय आसलें, म्हाका तुजें विधेय कोण जाय आसलें. तुवें सांगलें बरें हांवें करी जालें म्हणटाना तेंचर सावल म्हणटा मुखार वचताना हांवें कित्याक केलें लोकाच्या बियान अशें केलें म्हणटा. त्या वेळार देवाचो राग येताना देव कितें करता सॅम्युएला कडेन म्हणटा तूं वचून दावीद रायाक एनॉयंट कर म्हणटा. देखून ताच्या उपरांत आमी वाचलें पयलें वाचलें 16 सॅम्युएलाचे 16 अध्यायांत आमी 13 आनी 14 वाक्य वाचलें मोगाचें. थंयसर देव कितें करता सावलाक निग्लेक्ट करता. थंयसर आमी लास्टाक वाचतना कळटा 15 वाक्यांत. सिस्टर रीड फ्रॉम 22 16. 15 22. And Samuel said, as the Lord has great delight in burnt offerings and sacrifices, as in obeying the voice of the Lord, surely to obey is better than sacrifice, and to heed than the fat of rams. For rebellion is no less a sin than divination, and stubbornness is like iniquity and idolatry. Because you have rejected the word of the Lord, he has also rejected you from being a king. समजलं हांगासर कितें जालें म्हणून. हांगासर देवाचें उतर सांगता आविदेय कोण म्हळ्यार मंत्र तंत्राच्या पक्का सारके कोण माट मंत्र करतात न्हय केदाळ आमी देवाक विधेय जायना मोगाचें न्हू. केदाळ आमी देवाक आविधेय जाता ते देवा मुखार कशें पातक जाता. हेरां ब्लॅक मॅजीक केल्ले पातक कशें जाता तेंच पातक जाता की. देखून आमी देवाचें उतर कितें जायचें विधेय कोण जायचें. देव आमकां कितें करता तशेंच आमी करीचें मोगाचें. सबारपटी देव उलयता वय मो प्रवाद्या मुखान उलयता. हांगासर ब्रदर सेबास्टियना मुखान देव कितले फावटी उलयता. हांव देवाचें उतर दीत आसतना देव तुमच्या काळजांनी उलयता वय मग तुम्ही खंयसर चूक आसा म्हणून देव तुमच्या अंतस्करणाने आयकता. तुम्ही कितें करचें त्या प्रकारे चलाचें मोगाचें. चलोवंक कितें करचें देवा कडेन कृपा मागचें. नाजाल्यार अविधेयपण म्हळ्यार केदाळ्यात आमकां समजता आमी उलयता आमी आयकतना हांगा मात्र न्हय तुमी खंयसर देवाचें उतर आयकतना तुमी केल्ली चूक देव आमकां उलयता वय मो वय हांगासर हांव चूक आसा वय हांवें क्षमा करेचें देव उलयतना जर तर तुमी करना जाल्यार कितें जाता ते पातक कशें जाता आमी हेरां कशें ब्लॅक मॅजीक केल्लें पातक जाता. तेंच म्हजें उतर न्हय हांव सांगता हांगा पवित्र पुस्तकांत बरयल्लें सांगता. देखून आविधेयपण पातक कशें जाता काय आविधेयपणाचें पातक मंत्र तंत्राच्या पत्का सारके. हट म्हळ्यार आमी हट करून रावता वय मो जाय जाल्यार ती बक्षून दीत म्हाका जाय जाल्यार ती उलोवन दीत वय सबार पटी आमी करता. हांवें कित्याक उलयचें हांवें कित्याक दंगेर वचचें जाय जाल्यार येवन दिता ती व्हडली जाल्यार तांकां जाल्यार तशें उलयता आमी वय मो आमच्या भुरग्यां सांगाता करता आमच्या घोव बायलां सांगाता करता. देखून देवाचें उतर म्हणटा केदाळ आमी हट करून रावता न्हय ते हट कितें जाता मुर्ती पुजेच्या अप्रदाबरीके म्हळ्यार आयडल वर्शीप कोण करतात न्हय एका निजा देव मान दिनासतना कोण पुजा करतात त्या पत्काक समान म्हणटा हांगासर देवाचें उतर. आमी चिंता कांय जायना आमी चिंता वय सबार पटी आमी हट करून रावता आमी चिंता पूण ते पातक कशें आसा देवा मुखार म्हळ्यार असो अर्थ कितें आमी देवाक निजा देवाक निग्लेक्ट केलें म्हण अर्थ मोगाचेर आमी निजा देवाक मान करिना म्हूण आमी अशें दाखयता. देखून ताणें देखून हांगासर देव कितें म्हणटा सावलाक म्हणटा हांवें तुजो तिरस्कार केलो म्हणटा कित्याक तुवें म्हजें उतर तिरस्कार केलें. आमी देवाचें उतर तिरस्कार करता देव कितें करता देव आमकां तिरस्कार करता मोगाचें न्हू. कित्याक हांवें सर्वेस्पर असो आदेश आनी तुजी उतरां पाळूंक ना. कित्याक हांगासर सावल म्हणटा कित्याक हांवें पाळूंक ना कित्याक म्हळ्यार लोकांच्या बियान तशें केलें थंय ताणें. त्या खातीर मोगाचेर आमी कितें करचें अदीक आमी देवाच्या उतरा प्रकार चलाचें. आमी कितें केल्यार देवाक मानवचे बरी आमी चलाचें मोगाचें न्हू. देखून कालतेपणान जियोवचें केदाळे कितें जावन आसा देवाक तें बेसांव हाडटा मोगाचें न्हू. मिका प्रवादेच्या
6व्या अध्यायांत 8वें वाक्य सांगता, मनशा कितें बरें आनी सर्वस्व तुजे कडचे कितें आशेता ते तुका सांगला. न्यायनितीचे आचरण, विश्वासीपणाचो मोग आनी देवा कडेन खालतेपणाचे सलाप हांचे शिवाय दुसरें कांयच देव आशेना. देव कितें सगळें आशेता? रीड इन इंग्लिश. He has told you, O mortal, what is good, and what does the Lord require of you? To do justice, and to love kindness, and to walk humbly with your God. आमच्या देवाक आमी नीतिवंतपणान चलचे, मागीर विश्वासपणाचो मोग म्हळ्यार पातीन जियोचे आनी खालतेपण हे मात्र देव आमचे थावन आशेता मोगाचे ना. त्या खातीर फिलिपिकरांक 2ऱ्या अध्यायांत 3रे वाक्य सांगता, स्वार्थक पडून वा पोकळ दौलते खातीर कसलेंच तुमी करिनाकात, बगार खालत्या मनाचे जावन हेर तुमचे चड बरे म्हणून आमी लेखीचे गे. समजता गे, खंयचेय आमी संवसाराच्या खुशाले खातीर ह्या दुसऱ्यांक खुशी करूंक आमी करचे न्ही. बदलाक आमी कितें गरजे, आमी कितलेय हेरांनी आमकां दुखयल्यार नो प्रॉब्लेम, ती आमच्या न्ही वरती म्हणून आमी लेखाचे. खलतेपणाचो हिरो कोण? खलतेपणाचो हिरो? जेजू देव जाल्यार कितलो खलतो जालो वय मग. तिला ताका म्हणटा तुका सोडची पदवी आसा. तो सांगतना देव कितें म्हणटा? तो सांगता गे हांव देव म्हणून सांगता गे. तो म्हणटा वयर तो तुका आयिल्ल्या करीत येनातली जाल्यार ती तुका अधिकार आसचे ना. कितले खालतो जावन देवा जेजूक सांगताले वय मग हांवच जेजू कितेंय करी येताले, पूण जेजू आमकां पक्कांतले सोडोवचे खातीर कितें केलें? तो थंयसर खालतो जावन उगत रावलो मोगाच्या मरणाच्या कुर्सात आनी बापाची ती खुशी संपूर्ण करचे म्हणून जर कितें जालो, आपणाक कितले अधिकार आसल्यार ताणें केदींच दाखोवना. तो खालते जावन जियेलो. त्या खातीर 2ऱ्या अध्यायांत आमी फिलिपिकरांक 2रो अध्याय सगळो आमी घरा वचून वाचल्यार थंयसर आमकां कळटा देखून जेजूच्या खालतेपणा खातीर कितें केलें, ताका उंचलें नांव ह्या संवसारांत आनी सर्गार मेळ्ळें मोगाचें नांव. त्या खातीर आज मुन्य पुस्तकांत हांवें सुरवेचें उतर कितें काडलें? 22 वाक्य तुमी उगडासतलीं. 22 वाक्य 22:4 म्हळ्यार आमचे कडेन खालतेपण आसल्यार कितें जाता? आमकां मान मेळटा, खंय बरें नांव आमकां मेळटा मोगाचें नांव. पळयतनाच लोक म्हणटा तो बरो मनीस वय, तो खालतो मनीस. 4 जाणां आमचे लागीं येतात मोगाचें नांव. या दुसरी आमकां हेरांक आमचे थंय धाडटात वय मग, कित्याक ती खालती मनशां कोणी भियेनात आमचे थंय येवंक मोगाचें नांव. ह्या खातीर आमी कितें करचें? आमी जाल्ले तितले खालते जावन जियोंक शिकाचें मोगाचें नांव. इल्लेशें दुखता आमकां वय मग, थोडे फावटी आमकां कश्ट जाता, हेरांक बगसूंक कश्ट जाता. हेरांनी केल्लें आमकां तें सोसूंक जायना, पूण केदाळे हांव सांगता राग करच्या बदलाक आमी मोगान जेल्यार कितें जाता? संतोष सडटा की ना? संतोष सडटा, समाधान सडटा वय मग. मागीर आमच्या कुडींतली पिडा ऑटोमॅटीक पयस वता मोगाचें नांव. त्या खातीर आमी कितें करचें? देवाच्या खुशे प्रकारे जाल्ले तितले आमी कितें करचें? ह्या संवसारांत जावं दी घरांत आमी खालते जावन जियोंक प्रयत्न करया मोगाचें नांव. हाचे थावन आमकां कितें मेळटा? ह्या संवसारांत असली ग्रेस्ताय मेळटा, मान मेळटा आनी कितें मेळटा? लास्ट जिवीत मेळटा, सस्नीक जिवीत आमकां मेळटा मोगाचें नांव. तर आमी इमानान सांगू.